काल जसो सोरो जो कदंबान तेजेर कशें कितें तुमी जो काल जे तेलंगणा हैदराबाद आमची जी बस वयता तितून खूब असो सोरो सापडलो आनी त्या सोराचेर सापडल्या नंतर आमकां कळ्ळ्या नंतर आमी इमिजिएटली ते ड्रायव्हर आनी कंडक्टर जे कोण ड्रायव्हर आसा आनी कंडक्टराचेर एक्शन घेतले कडेन आसा आनी जें जाला तो गुन्यांव आसा. अशे तरेचे इन्सिडंट घडपा जायना, कारण हें जाल्या कारणान आमचें गोंयचें नांव पेटेर जाता आनी ह्यो गोवोरमेंटाच्यो बसी KTC by running by government. So खंय तरी त्या स्टाफांनी चिंतपा जाय आमच्या की आपूण जें कितें करता तें तेज्या खातीर गोवोरमेंटाचें नांव पेटेर जाता आनी हें जें तेंचें चल्लां तेजेर कंट्रोल येवपा खातीर हांवें आमचें ऑलरेडी आमच्या ऑफिसान इन्स्ट्रक्शन केलां की जे रुटाचेर जे कोण ड्रायव्हर कंडक्टर आसता तांकां फिक्स दवरपाचें ना, तांकां रूट चेंज करपा जाय. 8-8 दिसांनी तांकां दुसरे कडेन घालपा जाय. त्या खातीर कितें जाता, एकूच बशीचेर एकूच ड्रायव्हर चलता, मागीर तेंचे कितें जाता, तांकां ती संवय जावन पडली कडेन आसता. सो हेचो कांय तरी कंट्रोल जावपा खातीर हांवें ते ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्ले कडेन आसा आनी जे कायदेशीर कंट्रोल तेंचेर एक्शन ही जातली. कदंबाचे काही ऑफिशियल्स आहेत तेलंगणा गेला मी तेजेर कितें इन्क्वायरी ऑर कशें कितें? हय, जातली जातली अवश्य जातली. आतां आमची बस ते एरेस्ट जाल्या न्हू, ते बस बी सोडून हाडपा जाय. सो कांय त्यो प्रोसिजर आहा त्यो हें करपा खातीर गेल्ले कडेन आसा. तुमी कितें हें केलां, एक्शन घेतलें हेजेर? ते आमी ऑलरेडी तांकां दोगांकूय सस्पेंड करतले, आमी ऑलरेडी करपा लायले हांवें आनी तेजेर इन्क्वायरी जातली. सर, ही आतां जाली, आतां एक केस जाली ती जाल्ल्या हेंचे, हेज्या अजून कांय घडपाक जायना तेजेर प्रिकॉशन म्हणून कितें तुमी करता? त्या खातीर आमचे तेजेर स्ट्रिक्ट तेजेर आमचे कांय गोश्टी अश्यो आहा की जेन्ना आमच्यो दुसऱ्या स्टेटीन जेन्ना बस वयता तेजे आमचे जे कंट्रोलर आहा, जावं आमचे ATI आहा, जावं बाकीचे जे आमचे प्रत्येक बस स्टँडाचेर आमचे जे स्टाफ आहा तांकां आमी मॉनिटरींग करून तांकां सांगतले की तुमी हेजेर लक्ष दिवची गरज आसा. कारण हो इन्सिडंट जो आयज घडला तो सापडलो म्हणटकूच चोर, हेज्या पयलीं कितले फावटी तेंच्यांनी कितें केलां कोणाक खबर, हें जावपा जायना म्हणून हेजेर एक्शन ही जरूर जातली आनी फुडें जें कितें करपाचें तें आमी करतले. Thank you.